नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी घरमंत्री अमित शाह हांणी आयज तमिळनाडूंत जावपी विधानसभा वेंचणुकेंत आनी अस्तंत बंगालांतल्या पयल्या पांवड्याच्या मतदाना खातीर नागरिकांक वांटो घेवचो असो उलो मारलो. 1 मे सावन लागू जावपी ऑनलायन गेमींग नेम 2026च्या प्रचार आनी नियमाची अधिसुचोवणी सरकारान जारी केल्या. संचारण मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया हांणी देशाची जागतीक दूरसंचार हाजिरी घटमूट करपा खातीर तंत्रगिन्यान उदरगत आनी गुंतवणूक प्रसार येवजणे खातीर सुदारीत मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. भगवान बुद्धाचे पवित्र अवशेश देशांतल्यान प्रदर्शना खातीर लडाख संघराज्यान व्हरपाचे आसात. आतां पुराय खबरो. काँग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या बद्दल केल्ल्या कथीत अपमानजनक वक्तव्याच्या निशेधांत भाजपाची ज्येष्ठ फुडारी निर्मला सीतारमण, किरेन रिजिजू, अर्जुन राम मेघवाल आनी अरुण सिंग हांच्या सयत एका शिष्टमंडळान काल वेंचणूक आयोगाची भेट घेतली. शिष्टमंडळान आयोगा कडेन कडक कारवायेची मागणी केली आनी काँग्रेस अध्यक्षांक हे विशीं देशाची माफी मागपाक सांगलें. बसके उपरांत प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना रिजिजू हांणी म्हणलें की शिष्टमंडळान आयोगाक देशांतलो खंयचोच राजकी पक्ष अशी भाशा वापरता तर ते लोकशाही विरोधांतले एक घृणास्पद कृत्य आसा. शिष्टमंडळान मल्लिकार्जुन खरगेचेर कडक कारवाय करपाची मागणी केली आनी वेंचणूक आयोगान योग्य ती कारवाय करपाचें आश्वासन दिलें अशें तांणी सांगलें. देश का प्रधानमंत्री दुनिया में एक बहुत मजबूत नेता, लोकतंत्र का प्रतीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को मानते हैं. हमने कमीशन को रिक्वेस्ट किए हैं कि देश का कोई भी पॉलिटिकल पार्टी अगर इस तरह का भाषा का प्रयोग करेंगे सख्ती से सख्ती कार्रवाई किया जाए. और हमने ये भी मांग किया है कि मल्लिकार्जुन खरगे जी पूरा देश के लोगों से माफी मांगे. मजगती भाजप फुडारी आनी अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण हांणी म्हणलें की काँग्रेस पक्षाच्या अध्यक्षा सारख्या म्हत्वाच्या व्यक्तीन अशा निंदनीय शब्दांत वक्तव्य केल्ल्याचें शिष्टमंडळान आयोगाच्या निदर्शनाक हाडलें. काँग्रेसीन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या विरोधांत परत अपमानास्पद भाशा वापरपाचो एक नमुनोच दाखयला अशें तांणी मुखार म्हणलें. Today we appeared before the full commission to bring to the notice of the commission that no less a person than the president of the Congress party and the leader of the opposition in Rajya Sabha chose to call the Prime Minister a terrorist. It has been a pattern in the Congress party that they use chosen abusive language against the Prime Minister. So we've requested the commission to take this in all its seriousness and act firmly and sternly. भाजपाचे ज्येष्ठ फुडारी आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे वांगडा घरमंत्री अमित शाह हांणी आयज तमिळनाडूंत जावपी विधानसभा वेंचणुकेंत आनी अस्तंत बंगालांतल्या पयल्या पांवड्यांत मतदानांत नागरिकांनी उमेदीन वांटो घेवचो असो उलो मारला. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्र्यांनी दोनूय राज्यांतल्या तरणाट्या मतदारांक आनी बायलांक व्हड प्रमाणांत मतदान करचें अशें खाशेलें आवाहन केलां. तशेंच लोकशायेच्या ह्या पवित्र कर्तव्यान सगळ्या मतदारांक उमेदीन वांटो घेवचो असो तांणी उलो मारला. मजगती अस्तंत बंगालान वेंचणुकेचो हो पावंडो फकत सध्याच्या काळा खातीर न्हय तर राज्याच्या फुडारा खातीर म्हत्वाचो आसा अशें मत तांणी मांडलां. अस्तंत बंगालांत आनी तमिळनाडूंतल्या सगळ्या 234 विधानसभा सुवातींनी पयल्या पावंड्याचेर विधानसभा वेंचणुके खातीर मतदान सुरू जालां. दोन्ही राज्यांनी सकाळीं 7 वरांचेर मतदान सुरू जालें आनी सांजेवेळा 6 वरां मेरेन मतदान चालू उरतलें. अस्तंत बंगालांत ह्या पावंड्यार 16 जिल्ल्यांनी पातळिल्ल्या 152 मतदारसंघांनी मतदान सुरू आसा. ह्या मळार 1478 उमेदवार आसा. 152 मतदारसंघांनी 44,000 परस चड मतदान केंद्रां उबारल्यात. तातूंतले 7,384 बूथ सुपर सेन्सिटीव्ह वा क्रिटिकल अशें ध्वजांकीत केल्या. ह्या पावंड्यार सुमार 3.6 कोटी मतदारांनी आपले मताधिकार वापरपाची शक्यताय आसा. मुक्त आनी नितळ मतदान सुनिश्चित करपा खातीर वेंचणूक आयोगान 2.4 लाखां वयर कर्मचाऱ्यां सयत 2,407 केंद्रीय सशस्त्र पुलीस दळांची नेमणूक केल्या. मतदाना केंद्रां भोंवतणी प्रतिक्रिया पंगड स्थापन केल्यात. तशेंच तमिळनाडूंत एकाच पावंड्यार सगळ्या 234 विधानसभा जाग्यां खातीर मतदान सुरू जालां. 573 कोटी वयर मतदार मतदानाचेर आशिल्ल्या 4,023 उमेदवारांचे वेंचणुकेचें नशीब थारायतले. राज्यांत सुगम वेवस्थीत आनी शांततायेन मतदान जावचें म्हणून वेंचणूक आयोगान विस्तारान बहुस्तरीय आनी व्यापक वेवस्था केल्या.
मतदारांक सहभाग मेळोवपाक आनी सुलभताय सुनिश्चित करपा खातीर राज्यभर 75,000 परस चड मतदान केंद्रां स्थापन केल्यात. सुरक्षा वेवस्था वाडयल्यात. कायदो आनी सुवेवस्था सांबाळपा खातीर राज्यभरांत सुमार 84,000 पुलीस कर्मचाऱ्यांक मतदान केंद्रां आनी हेर सुवातींनी तैनात केल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. 1 मे सावन लागू जावपी ऑनलायन गेमींग नेम 2026च्या प्रचार आनी नियमांची अधिसुचोवणी सरकारान जारी केल्या. ऑनलायन खेळ हो ऑनलायन पयशांचे खेळ, कांय परवानगी दिवपी ऑनलायन समाजीक खेळ वा ई खेळ हें थारावपा खातीर स्पश्ट, पारदर्शक आनी वेळापत्रक यंत्रणा दिवप हो नेमाचो हेत आसा. प्रसार माध्यमांक ह्या नेमाविशीं म्हायती दितना इलेक्ट्रॉनिक्स आनी IT मंत्रालयाचे सचीव S. कृष्णन हांणी हे चौकटींतल्यान खेळांचें वर्गीकरण ऑनलायन पयशे खेळ वा समाजीक खेळ अशें करपा खातीर पर्यायी निराधार प्रक्रिया सुरू केल्या अशें सांगलें. वैध प्रदूषण नियंत्रणा खाला प्रमाणपत्र नाशिल्ल्या वाहनांक दिल्लींतल्या इंधन केंद्रांचेर पेट्रोल, डिझेल, CNG वा LPG सारकें इंधन मेळचें ना. राष्ट्रीय राजधानींतल्या वाहनांच्या प्रदुशणाचेर प्रभावी नियंत्रण दवरपा खातीर दिल्ली सरकारान हो निर्णय घेतला. नव्या निर्देशा प्रमाण वैध PUC प्रमाणपत्र आशिल्ल्या वाहनांक खरपणान आनी फक्त इंधन पुरवण करतले. सगळ्या पेट्रोल पंपांक आनी गॅस आउटलेटांक आदेश पाळपाचो निर्देश दिला. खंयचीच चूक जाल्यार खर कारवाय करपाक आपयतले अशें शिटकावणी सरकारान अधिकाऱ्यांक दिल्या. उत्तराखंडांत चमोली जिल्ल्यांत आशिल्ल्या बद्रीनाथ धामाचें पोर्टल भक्तां खातीर उक्तें जालें. भक्तांक सुरक्षीत तीर्थयात्रे खातीर जिल्लो प्रशासनान विस्तारान वेवस्था केल्या. काल केदारनाथ धामाचें पोर्टल भक्तां खातीर उक्तें जालें जाल्यार गंगोत्री आनी यमुनोत्री धामाची तीर्थयात्रा सुटसुटीतपणान चलता. भगवान बुद्धाचे पवित्र अवशेश लडाख संघराज्यान व्हरपाचे आसात. देशांतल्यान प्रदर्शना खातीर हे पवित्र अवशेश आपली कायमस्वरुपी सुवात सोडून वचपाची ही पयलीच खेप. केंद्रीय संस्कृती मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत आनी लडाखाचे उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेना हांणी नवी दिल्लींत पत्रकार परिशदे वेळार ही घोशणा केल्या. फुडल्या म्हयन्याच्या 1 तारखे सावन सुरू जावपी हें प्रदर्शन 15 दीस चलपाचें आसा. अवशेशांची सुरक्षीतताय सुनिश्चित करपा खातीर Z श्रेणी सुरक्षा आशिल्ल्या खाशेल्या विमानांतल्यान व्हरतले. संचारण मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया हांणी देशाची जागतीक दूरसंचार हाजिरी घटमूट करपा खातीर तंत्रगिन्यान उदरगत आनी गुंतवणूक प्रसार येवजणे खातीर सुदारीत मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. 2026-31 ह्या काळान 203 कोटी रुपया परस चड खर्च केल्या. ह्या येवजणेचो हेतू देशी नवनिर्माणाक चालना दिवप आनी 5G एडव्हान्स आनी 6G सयत फुडले पिळगेच्या तंत्रगिन्यानाची विकासाक गती दिवप असो आसा. जागतीक मानका खातीर योगदान दिवपा खातीर, आंतरराष्ट्रीय बसकेक हाजीर रावपा खातीर आनी देशांतल्या मुखेल कार्यावळी खातीर भारतीय भागधारकांक अर्थीक आदार दितले अशें मंत्रालयान उक्तें केलां. केंद्रीय मंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी आहार संबंदीत चुकीची म्हायती दिवपा आड खर कारवाय करपाचेर उलो मारला आनी पोशण विशीं पद्दतीचेरय भर दिला. नवी दिल्लींत ते स्मार्ट कॅलरीज अँड कॉमन सेन्स एन एडव्हान्स बेस्ड गायड टू इंडियन डायट्स ह्या पुस्तकाच्या विमोचन सुवाळ्यान उलयताले. आहार सामान्यीकृत वखदां हाचेर सुदारणा करपाचे यत्न तांणी दायल्या. अमेरिकेच्या आनी इस्रायेलान युद्धविरामाचेर उल्लंघन केल्ल्यान हॉर्मुझ खाडी उक्ती करपाक मेळना अशें इराणान सांगलां. सोशल मिडियाचेर बरयल्ल्या पोस्टान इराणाचे मुखेल वाटाघाटी करपी मोहम्मद बागेर गालिबाफान हांणी ह्या उल्लंघनान इराणी बंदराचेर अमेरिकेच्या नौदलान आडावप, संवसारीक अर्थवेवस्थेक बंधन करप अशें सांगलां. प्रसार भारतीन दूरदर्शन केंद्र पणजी हांगा नैमित्तीक पदा खातीर अर्ज मागल्यात. भारतीय हवामान खात्यान आयज अस्तंत बंगालात उश्णतायेच्या ल्हारांचो अदमास उक्तायला आनी ऑरेंज अलर्ट जारी केला. IPL क्रिकेट सर्तींत आयज मुंबयच्या वानखेडे स्टेडियमाचेर मुंबय इंडियन्स आनी चेन्नय सुपर किंग्स ह्या पंगडां मदीं सांजेवेळा 7:30 वरांचेर खेळ सुरू जातलो.
परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी घरमंत्री अमित शाह हांणी आयज तमिळनाडूंत जावपी विधानसभा वेंचणुकेंत आनी अस्तंत बंगालांतल्या पयल्या पावंड्याच्या मतदानांत नागरिकांनी वांटो घेवचो असो उलो मारला. 1 मे सावन लागू जावपी ऑनलायन गेमींग नेम 2026च्या प्रचार आनी नियमाची अधिसुचोवणी सरकारान जारी केल्या. संचारण मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया हांणी देशाची जागतीक दूरसंचार हाजिरी घटमूट करपा खातीर तंत्रगिन्यान उदरगत आनी गुंतवणूक प्रसार येवजणे खातीर सुदारीत मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. भगवान बुद्धाचे पवित्र अवशेश देशांतल्या प्रदर्शना खातीर लडाख संघराज्यान व्हरपाचे आसात. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखार राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.